O Deus nieto Jesus, Deus nieto Jesus, Artai titlen geta, magtai titlen dita, O Deus nieto Jesus. संसार बुडला काळखान पापान काढले बिरान पातक्यांक घेवच्या गोपान भुताक धाडटाय कोणान दोळे लायात स्वर्गार नवो सूर्या मोळबार तुमच्या दोळ्या मुखार फक्त सोडवून दिना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या दिसा पासत देवाक आमी दिन वासुया. खेरीत भाशेन तुका आनी म्हाका हे मिसा भेटेन वांटो घेवंक फावो केल्ल्या पासत देवाक आर्गां दिवया. आनी फावो जाल्ल्या सगल्या बरेपणा पासत, सगल्या बेसावा पासत, सगल्या आशिर्वादा पासत देवाक आर्गां दिवया. खेरीत भाशेन नातालांचे परबी परब समारंभांक आमी निमाण्या पावंड्यार आसा आनी ही आद्वेंताच्या काळावेली तयारी बरे भाशेन करूंक आमकां आदार दिल्ल्या पासत आमी दिनवाशी जावया. आनी ह्या वेळार थोडोसो वेळ दोळे धांपून ओगीच रावन कितें आमी मागूंक आयल्या, ह्या मिसांतल्यान आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबान कितें आमी सोदता, कितें आमी ओतरेकता, कितें आमी आशेता ते ह्या वेळार दोळे बंद करून जेजूक सांगुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते पोरवी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत थावन दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. हे मीस हांव भेटयतां जोल्म दिसाच्या निमतान मिस इलायत आनी लिएन फर्नांडीस देवान तांच्या जिविताचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण, बेसावांनी तांचें जिवीत बोल्ल्या पुरो म्हूण तांचे पासत ह्या मिसांत मागुया. तशेंच मागुया आयच्या दिसा जोल्म दीस पाळटात मिसेस ऑल्विता डी सिल्वा, एमी फर्नांडीस, ब्रायन डिसूजा, अग्नेलो डिकुना. ह्या आमच्या भावा भयणाचेर जोल्म दिसाच्या निमतान सुभाम आशिर्वादांनी तांचें जिवीत बोर म्हूण मागुया. तशेंच आयच्या दिसा काजाराचो वार्शीक दीस मनयतल्या मिकायल आनी सिप्रियाना फर्नांडीस तांच्या लोकनीक जिविताचेर, तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. तशेंच सोपून गेल्ल्या जुलियस फर्नांडीस आनी डायना परेरा हांकां स्वर्गीचें सूख मागुया.
सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, मनशा स्वयंबान तुज्या अनोंत पुताच्या जल्माचो दीस लागीं पावलो. अनोंत आनी संस्कारतिवंत जावया. आंकवार मारयेचे उदोरी तो असोक मनीस जालो आनी आमचे मदें जिवंक आयलो. ताचे वरवीं आमकां तुजे किरकोळ चाकरांक तुजी काकलूद मेळूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन. मालाकियस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, पोले, म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पाठयतलो. ज्या सुम्याक तूं सोदताय तो अवचीत देव मंदिरांत भितर सरतलो आनी ज्या कराराच्या दुताक तूं घेवंक आशेताय हय तो येतलो, अशें दरबाराचो सोर्वेस्पोर म्हणटा. ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकता? तो दिश्टी पडटोच कोणाच्यान उबो रावूंक जायत. तो जावन आसा शेतीचे आकटे आनी दोबायाचो कार. रुपे नितळ आनी निर्मळ करतल्या भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुताक दुवांक तो निर्मळ करतलो आनी तांकां रुपया आनी भांगारा वरी निर्बेल करतलो. आनी तेन्ना ती पुर्तेपणी सर्वेस्पराक आपल्यो भेटोवण्यो करतली. जशें मागां आदल्या काळार तशें तेन्ना जुदाची आनी जेरुजाल्याची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानतली. सर्वेस्पराचो व्हड आनी भिरांकूळ दीस पावचे आदीं एलिजा प्रवाद्यांक हांव पाठयतलो. हांव येवन देसाचेर म्हजो शिराप पडना जावंक तो आवय बापायची आनी भुरग्यांची काळजां मोगान एकवटायतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब जावन दी. तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. आनी एकदां म्हणुया, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुजे संतोसाचे मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सोर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. कालत्यांक तो संतोसाच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पराक जय जय. पर्जांचो राजा तूं आनी पवित्र सभेचो बुन्यादीचो फातोर. तुवेंच मनशाक मातेचो केलोय, ताची सोडवण करूंक ये. सर्वेस्पराक जय. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. एलिझाबेथ पोरसूज जावचे दीस पावले आनी तिणें तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची सेजा सामारी आनी सोयरीं दायरीं तिका पोरबी दिवंक लागलीं. 8व्या दिसा
बाळकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे झकारियस म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदताली. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी ताणें तिका सांगलें, तुज्या घरांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खुशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुर्व करून विचारलें. आनी ताणें फोली मागून घेवन ताचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस करून तो उलोवंक लागलो. सगल्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुद्याच्या आख्या दोंगरी मुल्कांत ह्यो खबरो गाजल्यो. आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सोबे आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचे पयल्या वाचपान आमी पळयता मिकायास प्रवादी एक भासावणी करता. तो म्हणटा, सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, पळय, म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पाठयतलो. म्हाका म्हजी वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पाठयतलो. आनी हो निरोपी कोण काय? हो निरोपी आयच्या शुभ वर्तमानान जल्माक येता. हो वाट तयार करतलो, जो देवा पयलो येतलो, तो जावन आसा जुआंव बावतीस, जाची जल्माची खबर आमी आयच्या शुभ वर्तमानान आयकल्या. ताणें जेजूची देवाची वाट तयार केली, आमच्या सोडवंडराचो मार्ग तयार केलो, जिवीत बदलणेचो संदेश ताणें परगटलो. आनी खेरीत भाशेन जेजूक ताणें गोवाय दिली. तोच तो जुआंव बावतीस, जो म्हणटलो, ही पळया देवाची शेळी. आनी दुसऱ्या जाग्यार म्हणटलो, ताच्या वाणाची वादी लेगीन सोडूंक हांव पुरतो न्हय. ल्हानवीक आनी खालतो वाट तयार करतलो जुआंव बावतीस. प्रितीच्या इश्टानो, आयच्या दिसा तुका आनी म्हाका हो चुलो आसा जेजूची ओळख दिवंक, जेजूक आमी गोवाय दिवंक. किरीत भाशेन क्रिस्ती भावा भयणां कशीं आमच्या बुजार ही जबाबदारी आसा. वेता थंयसर आपआपल्या बेसा प्रमाणे जेजूक गोवाय दिवंक, जेजूच्या तत्वां मुल्यां प्रमाणे क्रिस्ती शिकोवणे प्रमाणे जिवंक. आनी खेरीत भाशेन आमच्या उतरां कोरण्यांतल्यान ह्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताक परगट करूंक. जीं मनशां उदीक करून दुसऱ्या धर्माची, दुसऱ्या भासांची आमकां पळयतलीं, ती आमचे उद्देशी जेजूची ओळख घेवंक पावूंक जाय. आमचे उद्देशी आमच्या धर्माची सोजमणी तांकां मेळूंक जाय. ते पासत आमचें जिवीत जावन दी जेजूच्या जिविता सारकें. आमचें जिवीत जावन दी एका खऱ्या क्रिस्तांवाचें जिवीत. आमचें जिवीत जावन दी क्रिस्ती तत्वां मुल्यां प्रमाणे जियेतलें जिवीत. त्याच पासत आमी जुआंव बावतिस्ता भाशेन जेजूक गोवाय दिवंक ह्या मिसा बेटेन त्याच जेजूचें बोळ आनी कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया. आमची सगळी गोपेचेतना, आमची सगळी गोळटी दुका, आमचे आवडे
आमची काळजा हे तुकाच भेटोयता दुनिया तुझे भेटे बोरी सोगले जाऊक आमी उंड्याचे कुडके तशे जाऊक सोऱ्याचे तेंबे कोतीत आमचे आवडे मोच्या भावा भयणीने मोज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, ह्या बलिदानान तुजी भोक्ती सोपुर्नायेन आमी करूंक पावता. ताचे वरवीं तुजें बोगसणें आमकां सोपुर्नायेन मेळूं आनी आमच्या सोडवणदाराचो जोल शुद्ध निर्मळ काळजांनी आमी समोरमूंक पावूं. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां वर्त्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जुवांवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मोदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली. ताका मेळूं आमी सगलीं गितां गावून वाखाणणीची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उंच सर्गी तुका सय सय. बापा कोरस तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन कोस मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. ते स्पुरींचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिले आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवें आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खुराक. तिसरो जबाब दिवन बाबार्थाचो गुटपूर घटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमां सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा,
फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती बागेवन दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी सगळीं म्हणटना सगळी आमची मागणी सगळे आमचे हुस्के सगळे आमचे आवडे जेजूच्या हातान घालुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा स्वर्गीच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. आतां कोरोनायेन आमची काळजां तुजे शांतीन भर आनी तुजो भोव मोगाचो पूत येतलो तेन्ना पेटलोल्यो दिवट्यो घेवन ताका मेळूंक वचूंक आमकां तयार कर. हें आमी मागता
त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. ह्या वेळार जेजू मुखार थोडोसो वेळ आमी मागण्यांत सारतल्या. Aitor tusa somestaci tuin bagoi korosamci Aitor tusa somestaci tuin bagul gorosamci. आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त, जाची वाट जुआंव बावतिस्तान तयार केली. जाचे विशीं जुआंव बावतिस्तान म्हळें, ही ती देवाची शेळी. आमचो सोमी, आमचो दोनी ह्या वेळार आमचे मुखार आसा. खालतिकायेन मान बागोवन तेका नमस्कार करुया. Namaskar tuka korta mogamso tuka dita. Namaskar tuka korta mogamso tuka dita. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजू मुखार आमी आसा. केरीत भाशेन ह्या वेळार जेजूक आर्गां आनी मोहिमा दिवया. जायत्या बेसावांनी तो आमकां भरता. दिसा दिसपोटी कितलींच बरेपणां आमच्या जिवितान आमकां फावो करता. फावो जाल्ल्या सगल्या देण्या पासत देवा जेजूक आमी दिनवासुया. आमच्या दर एकल्याच्या जिविताच्या देण्या पासत जेजूक आमी आर्गां ओपुया. आयच्या दिसा जोल्म दीस मनयतल्या इलियट, लिएन, ऑल्विता, एमी, ब्रायन, आग्नेलो ह्या आमच्या भावा भयणीच्या जिविताच्या देण्या पासत जेजूक आमी दिनवासुया. तशेंच आयच्या दिसा काजाराचो वार्षिक दीस समारंभतल्या मिखाएल आनी सिप्रियाना तांच्याय कुटुंबा पासत तांच्या लोग्नीक जिविता पासत देवाक आमी आर्गां ओपुया. तशेंच जायतीं आमची वळखीची
आमची इश्ट, आमची सोयऱ्यां आयज आपलो जल्माचो दीस पाळटात आसतली. तशीच जायतीं जाणां काजाराचो वार्शीक दीस समोर उमटत आसतली. उगडास करून तांच्या आयदेण्या पासत जेजूक आर्गां दिवया. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगा गायन करता. मोगाळा जेजू, जो हांव बावतिस्ता भाशेन तुजे गोवाय जावंक आमी तुजो आदार मागता. खेरीत भाशेन ह्या नातालांच्या काळार एक बरी संदी आमकां मेळटा. गरजेवून आमच्या भाव भयणां सोवे, दुबळीं धाकटीं आसात तांचे सोवे तुजो मोग वांटूंक, तुजें बरेंपण शिपडावंक. हे संदेचो बरो फायदो काडून उदारपणान आमच्या ल्हान भावा भयणांक तुजो मोग दिवंक आमकां बळ आनी कृपा दी. खेरीत भाशेन मोगाळा जेजू, ही उपरासलोली पिडा, हे पिडेन जायतें दूख मनशा कुळा काडला. दुखी कोतीन कोश्टवतल्या आमच्या भावा भयणां पासत आमी मागुया. मोगाच्या भयणी भावांनो, ह्या खेरीत वेळार हे कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कोश्टवतल्या पासत आमी मागुया. आमचीच भाव भयणां, आमच्याच गांवची, गोंयची, इंडियेची, अमेरिका, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, इटली, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ ह्या वाठारांनी रावतली आमची भावा भयणां आसात, हेच पिडेखाल कोश्टवतात. तांचोय आमी ह्या वेळार उगडास करुया. हे पिडे वेळार हे आमच्या भावा भयणांक इलाज दितली, तांकां आदार करतले आमचे दोतोर आसात, नर्सी आसात, हॉस्पिटलांत वावुरतलीं दुसरीं भाव भयणां आसात. तांकां जेजूच्या हातांत घालुया. जेजूचें बळ आनी जेजूची कृपा हो बरो वावर फुडें व्हरूंक तांकां मागुया. तांकां आशिर्वादान देवाच्या बेसावांनी बोर म्हूण मागुया. तशेंच हे पिडेक लागून जायत्या आमच्या भावा भयणांक जेवणा खाणाक लेगून त्रास पडल्यात. जायत्या आमच्या भावा भयणाची नोकरी ना जाल्या, काम ना जालां. मोगळा जेजू, तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. परत तांच्या वावरा धंद्याक तांकां लाय. ताचे वरवीं तांच्या कुटुंबाचें उदार पसंत जावं दी.
तशेंच जेवणा खाणांक हाल जालोल्या आमच्या भावा भयणांक आमच्या आदारान तुजो मोग चाखूंक मेळो, तुजी दया, तुजी काकलूत चाखलूंक मेळो. सोर पदवीदारा आनी काकलूत सारा देवा, तुवें सगळें रचलाय आनी सगळे रचनेचो तूं चड मोग करताय. कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत ह्या वेळार आमी मागता. ही हावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ दी म्हूण आमी मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या सगल्यांक बेगीनूच हे पिडेक वखद सोदून काडूंक बळ फावो कर. आमच्या सरकाराक भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड तांकां दी. आनी तेच परी सगल्या आमच्या दोतोरांक, सगल्या आमच्या नर्सींक, तशेंच हॉस्पिटलांत वावुरतल्या सगल्या भावा भयणांक तुजें बळ आनी कृपा दी म्हूण आमी मागता. ह्या वेळार जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया.